घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की साम चॅप्टर 34 वर्स 20 पळय म्हज्या मोगाचेर ह्या देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाच्या उतराचेर पूर्ण आज पातयेणी दवरून आयचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आराम करया. उतार म्हणटा की सगळी ताची हाडां तो राखता. सगळी तुमची हाडां देवाच्या उतर तो राखता. मात्र न्ही तांतले एकच एक पर्यान मोडून वेचे ना. सगळी तुमची हाडां तुजो आनी म्हजो मोग केलो तो देव आज आमची हाडां राखता. तांतले एकच एक पर्यान मोडून वेचे ना. मोडून वेचे ना. अपुर्वाची उतार परतून पळय साम चॅप्टर 32 वर्स 8 अपुर्वान देवाची उतार आज आमकां म्हणटा की पळय घडी हांव तुका शिकोवन दितालो. आज ह्या सोमाराच्या दिसा हांव तुका शिकोवन दितालो. परतून म्हणटा की तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतालो. तुवें कितें खंयची वाट धरूंक जाय खंयच्या कश्टान फसलाय जावं फुरो हप्त्यान हप्ते म्हयन्यान म्हयने निरासपणान गेला जावं फुरो थोड्या फुडें आमच्या जाणव्या पुरते आमची वाट आमी धरला जावं फुरो तातूंत सलवणी आमी अनुभव केला जावं फुरो. आज उतार देवाचें म्हणटा की हांव तुका शिकोवन दितालो. तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितालो. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका हर एक घडी हर एका वेळार आज हांव तुका बोध दितालो. म्हज्या मोगाचेर अपुर्वाची ह्या भयणीची टेस्टिमनी आयकया आनी तिच्या फ्रेंडाची आनीक टेस्टिमनी आयकया. 2 टेस्टिमनी अपुर्वान ह्या भयणीन दिला. हिका डॉक्टरान कॅन्सर म्हणल्यार ब्रेस्ट कॅन्सर आनी तिका कितें लम्स आसले जावं फ्रो आनी ऑपरेशन केलें आनी बरी जाली ती. परतून थोड्या वर्सां उपरांत दिसा उपरांत तिका परतून प्रॉब्लेम जाले आनी हे कॅन्सर म्हणले पिडा हाडांत विस्तारला. इवन हाडाक एफेक्ट जाला म्हणून डॉक्टरान सांगलें जावं फ्रो. म्हज्या मोगाचेर त्या वेळा कंटिन्यू देवाचे उतार तिणें आयकूंक सुरू केलें. देवाच्या उतराचेर पातयेणी तिणी दवरली. ताका देवाचे उतार म्हणटा की पळय अपुर्वान आज साम 34 वर्स 20 वाचचे घडी बर आमी सगळी तांची हाडां तो राखता. सगळी तांची हाडां तो राखतलो. सगळी ताची हाडां आज
जांफ्रो ह्या डॉक्टरांनी म्हणला जांफ्रो ह्या बहिणीक तुज्या हाडाक इन्फेक्शन जाला इवन कॅन्सर हाडांत स्प्रेड जाला जांफ्रो आनी कितें विंगड रितीन म्हणला जांफ्रो हांगा देवाची उतार आमकां आज म्हणटा ही परतून वाचचे आमी सगळी तांची हाडां तो राखता सगळी ताची हाडां तो राखता तांतले एक पर्या मोडून वेचे ना तांतले एकच एक पर्यान मोडून वयचे ना म्हज्या मोगाचें न्हू पेट स्कॅनिंग केलें आनी परतून सगळें टेस्ट केलें डॉक्टर म्हणा लागलो की तुज्या हाडाक कॅन्सर स्प्रेड जावना खंयचीय प्रॉब्लम्स ना तूं ऑल रायट आसाय देवाक अर्गात या म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक पळय म्हज्या मोगाचें दुसरी टेस्ट म्हणी हिच्या इश्टिणीचे आपुरबायेन तिणें कशें दिलां ते देवाची उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 32 वर्स 8 आज देवाची उतार हांव तुका शिकोवन दितलो आयच्या दिसा हांव तुका शिकोवन दितलो आमकां शिकयतलो आमच्या सांगात आसतलो आमकां राखतलो आमकां जीव दितलो जीव तर हर एका वेळा आमच्या सांगात आसा देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा ह्या सकाळीच्या वेळा त्या सुमयेचेर विस्वास दवरून आयचो दीस ताच्या उतराचे पातयेवन आमी सगळ्या परतो वाचच्या साम चॅप्टर 32 वर्स 8 एगडी वाचच्या हांव तुका शिकोवन दितलो हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो धरूंक जाय ती वाट आज हांव तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो तुका हांव बोध दितलो म्हजे दोळे हमेशा हांव तुजेर दवरून आसा एगडी भर ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचेर पूर्ण आमचे दिश्ट कांचोवया एगडी भर आमचे दोळे धांपया आमी शांत रावया आमचे काळीज मौन आमकां आमी सुमेचे ते समर्पीत करया कशें ह्या भयणीक डॉक्टरान कितें म्हणलें तुजे बोनाक इन्फेक्शन जालां जांफ्रो इवन बोनाक स्प्रेड जालां जांफ्रो उतार साम चॅप्टर 32 वर्स 20 म्हणटा की हर एक तुजी हाडां तो देव राखता तांतले एकच एक मोडून वचना शें आयचे तो देव राखून व्हरता तर त्या देवा थंय पूर्ण पातयेणी दवर त्या देवा थंय आज वंदवून राव ताचे थंय एक जावन शी सगळ्या वायटांतून तो तुका निवारतलो एगडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी वडा ताळान म्हणे सुमया जेजू हांव तुका अर्घा दिता हांव तुका वाखणटा हांव तुका दिनवासता मोगाळ बापा सगळी रात राखून व्हरन हो दीस दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घा दिता हांव तुका वाखणटा हे पवित्र आत्म्या जेजूच्या मोगान लासल्या खातीर हर एका वेळार तू मुझे लागीं उलयताय तू म्हाका वाट दाखयताय त्या खातीर हांव तुका अर्घा दिता हालेलुया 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 जाणकल्या गायनाद्वारे सुमे अर्घा दिवन म्हणया जेजू मोगाळा तुझे राव पातयेता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा आयल्या वेळार आयल्या वेळार तुझे रस्सा जावं पातयेता जेजू मोगाळा तुझे राव पातयेता परतून एपडे म्हणे आमी जेजू मोगाळा तुका सर्गाची वाकणी स्तुती ओगळसिता जेजू जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझेर आयल्या वेळार आयल्या वेळार तुझे राव पातयेता जेजू मोगाळा I just keep trusting my Lord as I walk alone. Vaismya tuka arga tuka Jesu. Trusting my Lord. We worship you, Lord. He gives me a song. Tuka aradhana ne hoglap Jesu. Clouds dark in the sky.
Oh, the heavenly prayer. I just keep trusting my Lord. He will never fail. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. We glorify your name, Lord. तुका महिमा वाकणी स्तुतीची जो होगस्तांची जो तुका आराधनाची जो तो राय सोराय काकुलदार देव जावन आसाय. तू आमचो मोग करतलो जावन आसाय. तू आमकां राखून व्हरतलो जावन आसाय. हर एकडी तू आमकां सांबाळटलो धनी सुमी सडवंदार जीवदातार जावन आसाय. आराधना तुका जेजू. हालेलुया. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. महिमा तुका जेजू. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचेरो प्रत्येक त्या बहिणीची टेस्टमनी हांवें घेणे तुमची 2 टेस्टमनी आपुरबायेन आमी आयकुया आनी त्या सुमयाक अर्घ दिवया. ताका वाकणया, ताका आमी दिनवासया. Praise the Lord. My name is Christine. I am from Bangalore. I am a cancer patient of left breast since 2013. In July 2022, means this month, I had severe pain in my hips and doctor said the cancer might have involved to the bones and he asked me to do CT or pelvis. I contacted Divine Mercy team and requested to pray for me. And they gave me the word of God. Psalms 30 verses 2 says, I cried to you for help, O Lord my God, and you healed me. I repeated it many a times. CT was done and the report was good. Cancer did not involve to the bones. I was so happy to hear from the doctor. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. And I also thank Brother Prakash and his team for prayers. Thank you. Praise the Lord. I want to give a second testimony how Jesus healed the cancer. My daughter's friend in UK diagnosed with cancer of colon, and I contacted Divine Mercy team and requested to pray for her. And they gave me the word of God, Psalms 119 verses 134 and 135. I repeated it many a times and I asked her also to pray for her. And she was operated and doctors found the cancer was not spread to any other organs. And I thank God for this wonderful miracle on her. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. या सकाळीच्या वेळा 5 बसवणी आम्ही जण एकले सांगताना उसारत असताना पहिली बसवणी साम चॅप्टर 4 वर्स 3, दुसरी बसवणी आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 10, तिसरी बसवणी आसा जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3, फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स 16, साम चॅप्टर 136 वर्स 26. जण एकले आम्ही सांगताना उसारी आणि म्हणया साम चॅप्टर 4 वर्स 3. देव आपल्या भक्ता खातीर विस्मिता करता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. आयझाया चॅप्टर 54 वर्स 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर आलोंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर. जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3. सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयता. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 4 वर्स 16. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. साम चॅप्टर 136 वर्स 26. सर्गीच्या देवाक अर्घ दिया, कित्याक ताचो मोग ससनाक थकता. पळय आमच्या मोगाचेनो 5 बासुणी आमकां भोव आपुरबायेन ह्या सुवातेर आमी वाचल्या आनी नियाळ केला. प्रत्येक तरान देवाचे उतार म्हणटागी जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 22 एगडी पळया. जाकोबाच्या पत्रांत 21 ओळी 22 हांगा भोव आपुरबायेन म्हणटागी आमकां देवाचे उतार आयकल्यार मात्र पावना. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा. जावं फुरो 4 बूक 5 बूक तुमी बरोवन दवरला, बरें बरें
बायबल सगळो तुम्ही सोदना केला बरें जायती वर्ड ऑफ गॉड तुम्ही आमोरेच्या वेळा सुमारे 50 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतात बरें थोडी जाणां 33 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतात बरें थोडे जावं फ्रो 50 25 वर्ड ऑफ गॉड तुमचे जिबेचे तकल्यार बाय हार्ट आसा जावं फ्रो बरें इतले पुरा करनगी जर आज म्हज्या कुडीच्या विशयान हांव ध्यान दिना पहिल्या कोरिंथीयांत 3:16 तूं देवाचें मंदीर देवाचो आत्मा तुजे भितर वस्तिकान आसा ह्या कुडीन अनिश्काळपण जियेता वयसल्यार वायट वंदोणेक आनी वायट वडणेक हांव बली जाता आसा जाल्यार म्हजी कूड दामूंक जायनासतना पातकाच्या अधीन म्हजी कूड दिता जाल्यार इवन सरो ड्रग्स बली जावन आसा जाल्यार इतले सगळे आमी करनगी आज कितल्या लोकांचें नांव पाड करून हेरांक द्वेशिता जाल्यार जस्ट आमी थिंक करूंक जाय जस्ट आमी चिंतूंक जाय त्या खातीर बापूरबायन देवाचे तर म्हणटा की वर्स 22 देवाचे उतार आयकल्यार मात्र पावना आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय परतून म्हणटा पळया देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना वाचल्यार मात्र पावना रिपीट केला मात्र पावना म्हज्या मगजचे न्हू त्या उतरा प्रमाणे ते उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय ते उतरा प्रमाणे करी जाय देव म्हणटा अनिश्काळपण देवा लागीं संबंध दवरूंक जायना अनिश्काळपण जो आसा देवसराचें काम अनिश्काळपण जो आसा देवसराची रास पदवी अनिश्काळपण आमी जियेता जाल्यार देवा लागीं डीप गूढ संबंध दवरूंक जायना आनी कितेंच आमकां देवसार बरें करिना देवसार देवाची बेसांवां आमचे देवून येनाशें हर एकडी आडयता आनी देवा तावन तो पयस व्हरता त्या खातीर कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगजचे न्हू जायते पटी मागणें आयकता मागणें करता उसारता फास्टींग करता म्हळ्यार आमचे भितर कितें आसा त्याच वडण्या प्रमाणे आमी जिवन आसतावंगी एकडी म्हज्या आनी तुमच्या अंतस्करणाची तपासणी करया आमी अस्कत वय म्हज्या मगजचे न्हू आमचे अस्कतकायेक बळ घटाय दिवच्या खातीर जेजू ह्या संवसारांत आयला आनी मात्र न्हय की हे सगळ्या बंदकणितावन जेजून संपूर्ण आमकां सुटका आनी सडवण लाभयला त्या खातीर हांव अस्कत आसल्या वेळार म्हज्या अस्कतकाय खातीर जेजून क्रुसार प्राण दिलो आनी म्हज्या पुता आनी मुखार करिनाका आनी मुखार करिनाका पण आज म्हणटा की देवाच्या परतून वाचता देवाचे उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय ना तर तुमकांच तुमी फटयतात तुमकांच तुमी फटयतात आज हांवें अर्गा वांकडी स्तुती करन आज म्हाकाच हांवें फटोवचें सारकें देवसार जावचो फटकिरो ताची कामां आज फटोवची जावन आसा तो म्हणटा पुता भिया नाका आतां नवें मागणें सुरू जालां ब्रदर प्रकाश कितले लोक बरे जाता आसात वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसात बायबलांत नवी प्रॉमिसां मेळटा आसात आनी रिपीट करते आसा सगळें कर लेकीन फाटल्या दिसांत हांव करनेली संवय मात्र तूं सोडी नाका ते कंटिन्यू कर हे देवसारची बुलोवणी आनी ताची पुस्तोवणी तो फटकिरो हमेशा आमकां फटयते आसता म्हज्या मगजचे न्हू हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी प्रत्येक तरान ह्या वेळार आयकुया वेळा हांव वेल्मा बॉम्बेतावन देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक आशेता आनी म्हजी साक्ष दिता ताणें केल्ल्या सर्व उपकारांनी अजापा म्हजी मम्मीच्या जिविताक केल्ल्या पासत म्हजी मम्मी बरी नातली सुमार 1 म्हयनो ती वेंटिलेटरान आसली तिका उस्वास काडूंक मस्त त्रास जाताले ती मस्त सिरियस कंडिशनान आसली आमी ब्रदर प्रकाशाक फोन केल्लो आमी ताका मम्मी पासत मागूंक सांगिल्लें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी आनी आमच्या कुटुंबाचे सांदे सदांच ते वर्ड्स रिपीट करताले आनी सांगाताच मागण्या वांटिली जाताले देवाक आसाद नातल्ले कोणच ना देवान आमचे मागणे आयकल्ले आनी आतां म्हजी मम्मी घरा पाटी आयला आनी तिची भलायकी आतां मस्त बरी आसा आमचे पासत मागल्ल्या सर्वांक आनी तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयरा ग्रुपाच्या सर सांद्याक देव बरो करूं म्हणटा आनी तांचे आनी तांच्या कुटुंबाच्या देवाचे विश्नार आशिर्वाद हांव मागतां. प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस, हालेलुया.
जिताडी सजा पडूपणान थान उलयता म्हाका जेजून बरें केल्या सास पिवंक आशेता घाळाय जाल्ल्या पश्चाताप पावता. गेल्या वर्सा म्हाका म्हज्या पुतेक आनी म्हज्या पुताक ताप सुरू जाल्लो. लेफ्टना पुरा कोविडा भशेनच आशिल्ले. वखद हाडलें, ताप सुटलो पूण शेळ फंकली बरीच आशिल्ली. कितले वखद केल्यारय बरें जावंक ना. प्रकाश ब्रदराचे मागणें 2 वस्तांतान सकाळीं दनपारां सांजेर आयकूनच आशिल्ली. त्या खातीर डेवन मर्सीक हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते रिपीट करता करता आमकां बरें जालें. अनेक सास म्हाका केदोळे पोटान दूख सुरू जाताली. त्या खातीर पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. रिपीट करता बरी जाली. अशें साबार कश्ट जेजून म्हाका हळ केल्याक जेजूक हांव वर्गां दिता. तशेंच आनीक दिसाक म्हज्या जावयांचें काम गेल्लें भायल्या गांवांत. तेच्या खातीर हांवें मागिल्लें पिटिशन धाडलें. म्हाका ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें रिपीट करता आसली. आतां जेजून ताका काम गेल्यारय ताका संत ताणें कंपनी दवरून संत बिजनेस करचें भाग ताका फावो केला. इतले पुरा म्हाका जेजून बरेंपण केल्याक इतले पुरा म्हजें मागणें आयकून देवान आमचेर आशिर्वादां घाल्याक हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या प्रकाश ब्रदर आनी ताच्या पंगडाक आनी पात्रांवांकी देव धाराळ मापान आशिर्वादां करून दिवून मागता आनी अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू, हालेलुया, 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 प्रेज द लॉर्ड. पळय म्हज्या मगजच्यान मोठव्या नियाळाक आमी आज येता आसतना आमी आयकल्लें आज व्हडो चिक्के व्हडो आमी आयकल्लें साम चॅप्टर 32 वर्स 8. आज तुजी वाट हांव तुका दाखयतलो एगडे वाचचें. आमी साम चॅप्टर 32 वर्स 8 एगडे वाचचें. हांव तुका शिकोवन दितलो, हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बूद दितलो. म्हजे दोळे तुजे दवरून हर एक घडी हांव तुका बूद दितलो. साम चॅप्टर 18 वर्स 35 देवाचें उतर म्हणटा तुवें तुज्या तारणाची ढाल म्हाका दिलाय, तुज्या उजव्या हातान म्हाका सांबाळन, तुज्या कुमकेक म्हाका पुरतो केलय. आज परतून म्हणटा की तुज्या कुमकेक म्हाका वर्तो केलय. तुज्या कुमके आयजाय चॅप्टर 51 वर्स 16 एक घडी पळया देवाचें उतर म्हणटा की तेन्ना हांवें मळां विस्तारलें आनी पृथ्वीची बुन्याद घाली आनी सियोनाक तूं म्हजी परजा म्हण सांगलें. तेन्ना हांवें म्हजी उतरां तुज्या तोंडान घाली आनी तुका म्हज्या हाताचे सावळेन लिपयलो. तुका म्हज्या हाताच्या सावळेन लिपयला. आज तूं म्हज्या हाताच्या सावळेंत आसाय, तूं म्हज्या हातान लिपोवन आसाय. तुका हांवें राखलां, तुका हांवें सांबाळलां. बापुरबाची बासोणी म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी चिके ओडून वाचते. हांव कित्याक म्हणल्यार जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3 म्हणटा की सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग सदांच दाखोवन आसा. सदांच म्हजो विस्वासी मोग हांव तुजेर दाखयता. प्रत्येक तरां पोर एक व्यक्ती म्हाका मेळोंक आयली म्हणा लागली की ब्रदर तुजे सद्दां प्रॉमिसीस आयकता, बरोवन दवरला, इतली बुकां बरोवन दवरला, सगळें रायट, ऑल रायट, सगळें देवान जायती मिलाग्री आमच्या जिवितान अशें आपा केल्यात. जाल्यार एक ल्हानशें क्वेश्चन बेजार पावो नाका. जाल्यार काले सांग विचार ब्रदर कितें म्हणल्यार आमकां डावट कितें म्हणल्यार रे कोणेंय काले केला की बाई 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा तो देवाचे मध्ये देवा सत्म तुजे भितर वस्तिकन आसा. जकारिया 2:9 इंग्लिशान 2:5 हांवच उज्याचो पागोर जावन तुजे भोंवतणी रावता म्हण देवाचे उतर प्रॉमिस करून सांगता की हांगा म्हणटा की जेरेमिया 31:3 कित्याक म्हजो विस्वासी मोग सदांच तुका दाखयता म्हणटा. खंयची म्हण वस्तू तुज्या लागीं येवंक साध्य आसा गे न्ही बरें आतांची न्ही. आतां हांव कंटिन्यू मागण्यात आसा वय वडावड रिपीट करता वय पयले पयले हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यान आजुनी म्हज्या मोगाच्यान आमची काणयो पळया, आजुनी आमचें ध्यान मन पळया. कोणें कितें केलां गी, खंयची वस्त आमकां लागता गी, खंयची वस्त आमच्या जिवितान येवन एंटर जाता गी, खंयची वायट सगत आमच्या जिवितान काम करता गी. म्हज्या मोगाच्यान आज देवाची उतार आमकां म्हणटा की बाप रे सासनीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. 4 दिसाच्या 10 दिसाच्या 2, 5, 10 वर्साच्या मोगाक न्ही, सासनीक मोगान इटर्नल लायफ. परतून म्हणटा की देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग अजुनी दाखयते आसा. सदां नीट म्हजो विस्वासी मोग हांव तुका दाखोवन आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज ही बासुणी 5 बासुणी आमी उसारली आनी थोडी बासुणी हांवें दिल्ली बऱ्या रितीन बरया कित्याक देवान बासयला तो आमच्या जिवितान करता. परतून पळय आयजाया चॅप्टर 48 वर्स 17 म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचे हांव तुका शिकयता. हर एका दिसा
देव तुझ्या फायद्याचे शिकयता खंयच्या फायद्याचे पुता देवसरच्या उतरा कान दिनाका ताची मांडवळ तू आयका नाका ताच्या उतरा प्रमाणे तू चला नाका ताच्या घासान तू सांपडो नाका आनी ताच्या उतराच्या प्रमाणे तू मुखार वचा नाका कित्याक तो फटकिरो आनी तो फसयता त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू देवाची उतार म्हणटा की आज परतून वाचचे आमी सर्वेस्प तुजो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्प तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता तुवें चलोंक जाय त्या वाटेन तुका हांव चलयता. एक घडी आमचे तळे धांपया आमचो हात आमच्या काळजां दवरया. आज आमच्या फायद्याचे शिकयतलो जेजू आमच्या सांगाता आसा. कशें ह्या भयणीन 2 अपुर्बायची टेस्टिमनी दिली. आज तोच जेजू आमच्या जिवितान वर्ती अद्भुत अजाप करतलो. ताचे उतार नियाळया ताचे उतार आयकवया ताचे उतार नियाळया ताचे उतार हर एकडी आमच्या जिवितान रोमन आसूं दी आमच्या जिबेर परत परत उसारया मात्र न्ही त्या उतरा प्रमाणे आमी चलया त्या उतरा प्रमाणे चलया कित्याक सगळे खर म्हज्या मगचे न्हू. आज आमी कोणाचे दुस्मान काय दवरता वय जाल्यार एकडे आमी चिंतून पळया संपूर्ण जिबी सुमेच्या आतां समर्पीत करया. सुम्या जेजू सगळे म्हजें जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारता. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर आशिर्वादीत कर एनॉयट कर. आज कोण आयसीयूत आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणा ब्रेन ट्युमर आसा लास्ट स्टेज आसा मरणाची तणीर आसा मात्र एक कश्टाक सांपडलात इराराक बुडलात. आज कोणाची भुरग्यांची एग्जामी आसा आज पयल्या फावटी इंटरव्यू घेता आसा कामाची वाट पळोवन आसा कॉल करता म्हणला जावं फ्रो आज बॉसाचे इंटरव्यू दिले खंय इंटरव्यू दिले त्या सुद्दां कामाचो कॉल वेट करनासले जावं फ्रो तसो जेजू तुज्या जिवितान वर्ती अद्भुत आनी जप करूं दी. सगळ्या बंदकणितो तो जेजू सुटका आनी सडवण लाभून दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचे न्हू प्रत्येक तरान हांगा थोडी अनाउन्समेंटींग आसा ऐकया. सप्टेंबर 16, 17, 18 म्हळ्यार ह्या शुक्रारा शनिवार आयतारा आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च अंधेरी साहरगांव हांव फादर नॉयल फादर हेनरी फर्नांडीस आसतल्या सांजे 6:30 7 मीस 7 ते 9 विशेष आराधन आनी शिकवण आसतली. जण एकली येया पिडेस्तांक आनी भुरग्यांक तरणाट्यांक एकामेकाक घेवन या. तशेंच म्हणजे मग ह्या ब्रेस्तारा कपल्स काजारा जोड्यां खातीर विशेष आराधन बँड्रा इश्टान सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च आमची फिरगज आनी आमची हांगातून तर लायव्ह मागणी आनी हर एक हांगातून चलते आसा. त्या खातीर तुमी जण एकली हांगा आसली तुमच्या घोवाक तुमच्या बायलेक घेवन ह्या आराधनाक येया आनी गोबेले सांगाता मेळून आराधनाच्या वेळार कुटुंबा खातीर मागता आसतना कुटुंबाची अडकळ्यो नापयस जावं दी. रेसिडेन्सी रेटेड आमचे सप्टेंबर 23, 24, 25 ऑक्टोबर 14, 15, 16 दोन्ही रितीरेक वेगीच्या वेगी तुमचे नांवां बूक करा. तशेंच म्हज्या मगचे न्हू मागे आमी प्रत्येक तरान ऑक्टोबरांत 1 आनी 2 आवर लेडी ऑफ लोज चर्च होलसूर बँगलोर व्हडलें कन्वेन्शन ताणें मांडून हाडलां. पयल्या दिसा हांव आनी फादर फ्रँकलीन आसतलीं दुसऱ्या दिसा हांव फादर रोशन मंतेरो आनी एकलो याजक त्या आस्वतार आसतलो. दोनी दिसा बिस्प त्या आस्वतार आसतलें. दयकर्न बँगलोर मैसूर चिकमंगळूर जांफ्रो आनी खंयची आस्वतार आसा तुमी हे 2 दीस रितीरेक येया आनी थोड्या जाणां रातची रावची विलावरी कितें आसतली मुखल्या दिसांनी आमी तुमकां कळीत करतले. हांव तशेंच ह्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर ह्या रितीरे खातीर विशेष तुमी म्हज्या खातीर म्हाका बऱ्या भलायके खातीर आनी हर एका वेळा शुभ वार्ता प्रगटणी करूंक आनी ती पासून आमी जण एकल्या पावीत करूंक तसो जेजू आमकां आदार दिवन दी बोळ दिवन कृपा लाभून दी म्हणून निरंतरी आमच्या खातीर मागा. तसो सुमी तुमकां आशिर्वाद बरोवन दी. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. म्हजें नांव मारिटा. हांव वर्क काडयतां. म्हज्या 1 वर्साच्या 10 म्हयन्याच्या भुरग्याक जुलय म्हयन्यांत कंटिन्यू ताप आयलो. वखद आडल्यार ताप रावनातलो. डॉक्टरान एडमीट करूंक सांगलें. एडमीट केलें. ब्लड टेस्ट करूंक सांगलें. एको करूंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 17:14 सर्वेस पुरा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजे तारान कर आनी म्हाका तारान मेळटले कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. कीर्तन 30 वाक्य 1 सर्वेस पुरा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. हे वर्ड ऑफ गॉड हांवें आनी म्हज्या कुटुंबांनी रिपीट केले. फकत 2 दिसां भितर आमचो
2 दिसा भितर ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी डिस्चार्ज जावन घरा आयली. दुसरी साक्स, म्हज्या न्हवऱ्याक काम नासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ಕೀರ್ತನ 27 ವಾಕ್ಯ 1, ಕೀರ್ತನ 9 वाक्य 9. हांवें आनी म्हज्या न्हवऱ्यान कंटिन्यू वाचले. फकत 2 हप्त्या भितर ताका काम मेळ्ळें. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या धन्या देवाक कालसांत हांव अर्गां दिता. आमचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी पांगडांक आनी येजाकांक देवाची विस्नार आशिर्वादा वतून दी म्हूण मागता. अर्गान जेजू ओगलाब जेजू. म्हजें नांव ग्रेटा डिसोजा. हांव मँगलोर रिट्रीट हावस रिट्रीट हावस थंय लागशिल्ल्यान उलयतां. आमच्या वाड्यांत आमच्या पयल्या गुरुकाराचें भुरगें सोनल म्हणलें हॉस्पिटलांत आसलें आनी त्या हॉस्पिटलांत आसलें ICUन ताका एडमीट केलें. ताका ब्रिदींग प्रॉब्लेम आनी कितेंय केल्यार आंगार एलर्जी पूण ताका ऑक्सिजन लेवल एकदम लो जातलें आनी 3 दिसां पयलें तें सिरियस आसून आवय बापूय मस्त रडतलीं आनी आमी ताच्या खातीर सकयल वाड्याकारान ताच्या खातीर मागून आसलीं. हांवें मागतलें आनी तांकां कीर्तन 18:28 सर्वस्परातून म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखांत तूं उजवाड पांकयता म्हळें उतर धाडलें आनी सदां न्हीद हांव तांकां त्या रिपोर्टीन तांकां मागतलें आराधना वेळार. आनी तशेंच आज ताका डॉक्टरान सांगलां की घरा ताका डिस्चार्ज जावन वचयत म्हणून तें हुशार आसा म्हणून. आमकां उपकार केल्या व्हडल्या उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक ह्या भुरग्याक संपूर्ण तरान गूण करून ताका इस्कालो वचूंक फावो करचे खातीर ताका घरा धाडलो म्हणच्या खातीर देवाक हांव अर्गां दिता. आनी अर्गां जेजू ओगळाब जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू आराधन जेजू आनी ब्रदर प्रकाशांचे तांच्या टिमाचे सगळे मागणें भवार्थाचें मागणें आनी देवाचें उतार सगळ्या अख्ख्या संवसारार प्रसार जावन हर एक आत्मा बाचाव जावन दी म्हूण हांव जेजू लागीं मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका मोशन करूंक मस्त कश्ट जाताले. आमी मस्त वखदां केलीं तातूंत समा जावना. त्या दाडा म्हज्या फ्रेंडान डिवायन मर्सीचे नंबर दिलें. त्या दाडा हांवें कॉल करून तांकां मागूंक सांगलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करतलें. आतां सदां मोशन करता. थँक्यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवधराळ आशिर्वाद घालून मागता. हांव काळकोळतान उलयतां. देवान म्हज्या जिवनांत केल्ल्या बरेपणाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका फाटल्या 2 वर्सांतावन पिरियड्स रेगुलर जायनासले. एक दीस हॉस्पिटलाक वचून स्कॅनिंग करून पळयतना PCOD प्रॉब्लेम म्हूण कळोन आयलें. हांव मुस्तुकांतीन बुडलीं. डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सावन साम 121 मेळ्ळें. हें हांव सदांय रिपीट करनासलीं. अजाप म्हणल्यार बरी 3 म्हयन्यान म्हजे पिरियड्स परतून रेगुलर जावंक स्टार्ट जालें. म्हज्या जिवितांत इतलें व्हड अजाप केल्ल्या जिसूक आनी म्हाका 3 म्हयन्या भितर PCOD प्रॉब्लेमांतावन सुटका दिल्ल्या देवाक हांव काळसांत हांव अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव सदांच राखून व्हरून दी आनी तांच्या मिसावांत सईत लाबोवन दी म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस.